Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I'm Anjali and these are the headlines. Chief Minister extends restrictions as per COVID protocols under Section 188 IPC. Section 144 till May 10th says all protocols will be strictly monitored and enforced. Lockdown observed diligently all over the states. However, people still not following protocols in markets, aimlessly wandering by many, especially young, observed. Police authorities absent from most roads. It rained in Goa last night, may rain today too as unseasonal rains, lightning continue. And now for the news in detail. The Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, on Sunday said that he had not extended the partial lockdown but extended all restrictions in the state for another 8 days till Monday, the 10th of May. The Chief Minister said that they would strictly enforce protocols as it was the need of the hour. Here are the details. The Chief Minister had earlier announced a 3-day lockdown that would end on Monday morning. However, as neither the positivity rates were reducing or deaths coming under control or people being hospitalized coming under control, the restrictions have been extended, he said. आयच्यान लॉकडाऊन आसचो ना, परंतु गोंयांत वाडलेल्यो केसीस आनी गोंयांत आमी पळयता मृत्यू दर वाडला. ह्या सगळ्याचो विचार करून गोंय सरकारान विचार केला की कोविड-19 रेस्ट्रिक्शन्स ही स्ट्रिक्टली फॉलो करपाचे गोंय राज्यान ठरयला. आणि हे निर्बंध जे आसात हे आमी मुद्दामून इतक्याच खातीर घालता की आमी पळयला की आमी कितलेशेच पद्दतीत लोकांक सांगून पळयले गरज नासतना घरा भायर सरू नकाच. ही वेळ आयिल्ली आसा तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची. तुम्ही सगळ्यांनी जर सहकार्य दिले जाल्यारच आमी कोविड-19चेर आमी परत एकदा विजय मेळोवपाक शकतले. हांव तुमच्या लागीं मागता की आमी कोविड-19 रेस्ट्रिक्शन्स जे निर्बंध घालता तांचे पालन तुम्ही सगळ्यांनी करचे ही अपेक्षाय तुमच्या कडेन दवरता. फाल्यां सोमार सकाळी 6 पासून सकयल आशिल्ल्यो एक्टिविटीज बंद उरतल्यो. भितर कॅसिनो, बार, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, ऑडिटोरियम, कम्युनिटी हॉल ह्यो प्लेसीस बंद आसतल्यो. रिव्हर क्रूज, वॉटर पार्क, एंटरटेनमेंट पार्क बंद आसतले. सिनेमा, जिम, स्पा, मसाज पार्लर, सलून, सिनेमा हॉल, थिएटर, मल्टीप्लेक्स, एंटरटेनमेंट झोन विथ शॉपिंग मॉल्स हे बंद आसतले. स्विमींग पूल, स्कूल, कॉलेजीस, एड्युकेशनल अँड कोचिंग इन्स्टिट्यूट एक्सेप्ट फॉर द एक्झामिनेशन हाच्या खातीर बाकीचे वेळ बंद उरतले. रिलिजियस प्लेसीस पब्लिका खातीर बंद आसतले. बाकीचे तेंचे कस्टोडियन आसतल्यो तेंच्यो पुजा आर्चा ह्यो करपाक काय हरकत ना. त्याच बरोबर सकयल आशिल्ल्यो एक्टिविटी स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड आसतले. तितूर सोशियल, पॉलिटिकल, स्पोर्ट्स, एंटरटेनमेंट, एकाडेमीक अँड कल्चरल फंक्शन्स ही पूर्णता बंद आसतली. हाची चत्राय सगळ्या लोकांनी घेवची. ताच्याच बरोबर लग्न समारंभ हाच्या खातीर 50 लोकांक फक्त डेप्युटी कलेक्टर्स हाच्या कडल्यान परमिशन दिले वयतले. हाच्या व्यतिरिक्त बाकीच्या सगळ्या जाणांक कसल्योच एक्टिविटी ह्यो अलाव आसच्यो ना. क्रिमेशन्स हाच्या खातीर फक्त 20 लोकां खातीर परमिशन्स आसा. तांच्यांनी वेगळे डेप्युटी कलेक्टरा कडेन परमिशन्स मागपाची गरज ना. एक गजाल महत्वाची आसा की कोविड रेस्ट्रिक्शन्स हाचें पालन आमी सगळ्या जाणांनी आमकां जीवन हे महत्वाचें आसा ताच्या खातीर आनी त्याच बरोबर आमकां सगळ्यांनी नॉर्म्स पाळचे हे गरजेचें आसा. हे सांगता आसतना एक गजाल मुद्दामून सांगता हांव की अंडर द सेक्शन 188 अंडर द इंडियन पिनल कोड ऑफ सेक्शन 51 to 60 डिझास्टर मॅनेजमेंट ॲक्ट 2005 ह्या ॲक्टाच्या सकयल हे जरी कोणी नॉर्म्स पाळेना जाल्यार तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन्स घेतली वयतली. कोविड रेस्ट्रिक्शन्स हे स्ट्रिक्टली राज्यांत फॉलो केले वयतले. आमकां कोविड मॅनेजमेंट करपा खातीर आयज पर्यंत सगळ्या लोकांचें सहकार्य ज्या ज्या पद्दतीन लाभला. म्हाका दिसता म्हजे गोंयकार भाव आनी भयणी सगळे जाण कोविड रेस्ट्रिक्शन्स हे राज्यांत स्ट्रिक्टली फॉलो करचे पडटले. आमी लॉकडावन जरी राज्य करिना आसले जाल्यार कोविड रेस्ट्रिक्शन्स हे राज्यांत फुडल्या 8 दिसां खातीर इम्प्लिमेंट करता आनी ते कोविड रेस्ट्रिक्शन्स जे आसा ही जनता पुराय पद्दतीन फॉलो करतली. आनी कोविड मॅनेजमेंट करपा खातीर आमी सगळ्यांचो जीव वाचोवपा खातीर आमकां तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य अपेक्षीत आसा. निश्चितच परत एकदा हांव म्हज्या भाव भयणीक रिक्वेस्ट करता की कोविड रेस्ट्रिक्शन्स जे राज्यान लागू केला फाल्यांच्यान परत एकदा फुडल्या सोमार पर्यंत त्या कोविड रेस्ट्रिक्शनाचें जर आमी वेवस्थीत रित्या पालन केलें जाल्यार आमी बऱ्या पद्दतीचे कोविड रेस्ट्रिक्शन्स कोविड मॅनेजमेंट करपा खातीर तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आमकां लाभतलें. आमकां कोविड केसीस कमी करपाच्यो आसा. आमकां कोविड डेथ हे कमी करपाचें आसा.
Highlights: industries within campuses permitted, public transport shut, essential services will continue, casinos closed, bars closed, restaurants open with 50% capacity, home delivery permitted, gyms, shopping centers, weekly markets closed, grocery shops will be open, weddings with 50 persons permitted, religious places closed for public, all functions shut. Jawar Barve for Goa 365 from Panji. The partial lockdown is ending on Monday morning. However, even during the lockdown and soaring deaths, no beds and oxygen, people are still not following protocols in many places. Goa 365 has shown the crowd for mangoes yesterday. Now it's for vegetables today morning and mangoes last night. Here are the details. Fresh is important, no doubt, but when people are stuck in line for beds and oxygen and medicines, and why do we need to roam around the place if we don't need to, especially the young who are also dying in numbers? We have to decide if we want to follow the protocol or not. आज लॉकडावनाचो तिसरो दीस मडगांव कारखान्यान मडगांवच्या मार्केटवाल्यांनी हो लॉकडावन कडकडीत पाळिल्लो आसा. तेंच्यांनी पयलो दीस, दुसरो दीस आनी तिसरो दीस सारके आपली दुकानां सारके बंद दवरलेली आसा. खंयसरूच कांयच चालू ना. फक्त एक सोडले जाल्यार एसेन्शियल्स शॉप्स म्हटल्यार फार्मासी आनी एक बाकी तशें दुधाचे तशें दुकानां. पूण हांगा जे सकाळ फुडें मार्केट भरता पिंपल कट्टा कडेन तेंच्यांनी हे लॉकडावन तितलो पाळोवंक ना. तेंच्यांनी 3 दीस आपलें मार्केट चालू दवरलें. तशेंच आमी पळयल्या रस्त्यार हांगासर यंगस्टर आसा ते 2 व्हिलर घेवन भोंवताले ते दिश्टी पडटाले. तांकां कांय कोरोनाचो भंय बी आनी तशें कांयच पडून वचूंक नाशिल्लें. तसो आमचे मडगांवचो होलसेल फीश मार्केट आसा तांच्यांनी बी थंय गर्दी जाता म्हणून हे सगळे मार्केट आपल्याले 2 दीस बंद दवरले. तशेंच लोकांची आतां मागणी आसा की हो लॉकडावन असो वाडून कडकडीत लॉकडावन करचो आनी एक कमीत कमी 8 दीस लॉकडावन करचो असो सगळे लोकांची मागणी आसा. Sandeep Tuenkar and Krishna Naik for Goa 365 for Margaon and Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. People and shop owners want the lockdown to be extended. They want a strict and 100% lockdown. Instead of doing a partial lockdown, a 15-day strict lockdown should be implemented, they say. Here are the visuals of the Sunday lockdown in the state. Here are the details. Our reporters went to Sawadne, Kuchore, Kakora, Kepe, Margaon, Ponda, Bicholi, Kalangu to take stock of the lockdown. Most things they were shut except petrol pumps, health centers, vegetable markets, watching glimpses of the lockdown. गोवा गव्हर्मेंटान 3 दिसाचें लॉकडावन जाहीर केलें.
आनी बिरेस्तारा सांजेच्या लॉकडावन सुरू जाल्ले शुक्रार शेनवार आयतार जाता फाल्यां सरकारान जालो ओपन जाल्ले फालच्यो सरकार फुडलें कांय जाना लोकांची मागणी आहा की लॉकडावन फुडें व्हरचें आज 3 दिसांच्या लॉकडावना भितर सावड्डे कुडचडे काकोडा हे एक जेन्ना आमी पळोवणी केली तेन्ना पळोवपाक मेळ्ळें की चडशे लोकांनी शॉपां आपल्याले बंद दवरलीं तातूंत भितर सगळी ग्रोसरीज खंय चालू आसताली भाजीची आसा शॉपां ती चालू आशिल्ली खंय पेट्रोल पंप चालू आशिल्ले कांय बसीस चालू आशिल्ल्यो कांय लिक्कर शॉप होलसेल चालू आशिल्ली बाकी ओवरऑल फार्मासीज चालू आशिल्ल्यो अश्यो कांय कितें जे एसेन्शियल म्हणटा एसेन्शियल गोश्टी थोडी चालू आशिल्ल्यो आनी तातूंत भितर टेक अवे हॉटेल्स आसा तातूंत ते हॉटेल्स थोडी चालू आशिल्ली लोकसंख्या तशी पळोवपा आज सावड्डेचो मार्केट आज आयतार म्हळ्यार बाजार पूण हजारांनी लोक असतात मार्केटाक पूण खंयच कांय दिसना एक 5% लोक खंय तरी आपल्याले बारीक बारीक डेली कितें नेसेसिटी आसता घेवपा आयले आसतले मार्केटाक पूण म्युन्सिपालिटी हाजो पंचायतीचो खंयच रोल दिसना हांणी तर रोल केलो जाल्यार एक केसीस लोक घरां भोंवपाक कमी जाले ही चेन तुटली आनी फुडें लॉकडावन कमी सरकारान सांगलें तशें अजून तरी वाडूना पूण कमी दिसां भितर ह्यो चेन तुटली जाल्यार लोकांनी घर रावप अशें दिसता गोवा 353 प्रवर सावड्डेकर सावड्डेच्यान. Everything was silent at Kepeng, Kukoli and Bali. Shopkeepers voluntarily closed down their shops. Locals say that if they are ready to face lockdown heat if it helps to curb the prevailing situation of COVID. आज लॉकडावनाचो तिसरो दीस आनी आज आयतार आज जे शॉपांनी ह्या मार्केटान पळयलें जायत मार्केटां ही सामकी खाली जाले कडेन आसात खंयचेच मार्केट ओपन अशें म्हणना आज लोकांनी ह्या कोरोनाचे पॅन्डेमीक जे वाडपा लागले कडेन आसा केसीस वाडपा लागल्या ही सेकंड वेव जी आसा ही चड जाल्ले कारणान लोकांनी आपणी जावन हे बंद दवरले कडेन आसा आनीक ही जर कमी करतलो जाल्यार एका लॉकडावन हो उपाय हे सगळे आमी म्हणटात बरोबर सगळे लोक म्हणटात जे लॉकडावन 3-4 दिसांचे केला ते 15 दिसां तरी हाडचे आनी 10 दीस तरी करचे आनी ही जी चेन आसा ती कट करची अशी सद्याक म्हणले कडेन गोवा 365 खातीर कुंकळच्या रमेश नायक रावत. Now watch the visuals of Margaon, Kalangut and Ponda. Tourist destination Kalangut was deserted. आज लॉकडावनाचो तिसरो दीस मडगांव कारखाने आनी मडगांवच्या मार्केटवाल्यांनी हो लॉकडावन कडकडीत पाळिल्लो आसा तेंच्यांनी पयलो दीस दुसरो दीस आनी तिसरो दीस सारके आपली दुकानां सारके बंद दवरलेली आसा खंयसरूच कांयच चालू ना फक्त एक सोडले जाल्यार एसेन्शियल्स शॉप्स म्हटल्यार फार्मासी आनी एक बाकी तशें दुधाचे तशें दुकानां पूण हांगा जे सकाळ फुडें मार्केट बघता पिंपल कट्टा कडेन तेंच्यांनी हे लॉकडावन तितलो पाळोवंक ना तेंच्यांनी 3 दीस आपलें मार्केट चालू दवरले तशेंच आमी पळयल्या रस्त्यार हांगासर यंगस्टर आसा ते 2 व्हिलर घेवन भोंवताले ते दिश्टी पडटाले हो लॉकडावन असो वाडून कडकडीत लॉकडावन करचो आनी एक कमीत कमी 8 दीस लॉकडावन करचो असो सगळ्या लोकांची मागणी आसा. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकर.
bus stand at Ponda was abandoned as there were no people. A shopkeeper said lockdown definitely hits their earnings, but if a lockdown is done to control COVID-19 cases, then do it properly. काय ना काय गिरायक ना सकाळच्यान बेश्टे बसला फक्त अजून लॉकडाऊन करपाक जाय पूण टोटल करपाक जाय करता जाल्यार कित्याक सिंगल फक्त शॉपां आनी हे ते बंद करून काय फायदो ना न्हू वयर सगळे बंद केले म्हणटकूच टुरिस्ट ना काय ना म्हणटकूच ते जाल्यार जाता लॉकडाऊन. Prahar Savartekar, Ramesh Naik Raut, Krishna Naik, Sandeep Toenkar and Sameep Narvenkar for Goa 365. Form a task force to help people during COVID-19 pandemic. For that, take the help from the army, opposition leader Digambar Kamath said. Along with this, give 100 crore assistance package to the traditional businessman. MGP MLA Ramkrishna Sudindorikar alleged government had failed to inoculate those between 45 to 60 years. Lockdown is the only solution to flatten the coronavirus curve, he said. Along with opposition MLAs, ruling MLAs and ministers too lashed out at the government. Digambar Kamath said 50% positivity rate in Goa is quite scary. He also demanded that the vaccination drive be continued and also management of pre-monsoon works. तुम्ही एक टास्क फोर्स करा ज्या टास्क फोर्सात सिव्हिल सोसायटीचे एमिनंट पर्सनॅलिटीज एक्सपिरियन्स डॉक्टर्स आसतले आणि त्या भायर आर्मीचेय तज्ञ लोक आसतले जे ह्या कोविडाच्या खातीर जे कितें घेवपाक जाय धोरण आखपाक जाय ते धोरण आखपाक सरकाराक मदत करतले. इनफॅक्ट काल बरी गजाल घडल्या की देशाचो संरक्षण मंत्री हो आर्मी कडेन चर्चा करपाक लागला. काल प्रधानमंत्री आर्मीच्या लोकां कडेन चर्चा करपाक लागला आणि आर्मीचो इन्व्हॉल्वमेंट ते करून घेवपाक सोदता. गोंय राज्यांनी ताबडतोब हो टास्क फोर्स चालू करचो आणि ह्या टास्क फोर्साच्या मार्फत एक धोरण आखचें कोविड कशे पद्दतीन फायट करचें तें. तिसरी गजाल व्हॅक्सिनेशनाचें ड्रायव्ह हे मोठ्या नेटान जावपाक जाय. गोंयांत खूब कडेन हॉस्पिटल्स आसात जी बंद आसात वेगवेगळ्या कारणाक लागून ती बंद जाल्लीं आसात पण इन्फ्रास्ट्रक्चर तशेंच आसा. ताजेर एक सरकारान विचार करचो. आतां थोड्याच तेंपान पावस येवपाचो आहा पावस लागीं पावलो. पावसा खातीर आमची तयारी कितें आसा. पावस चालू जातकीर कोविडाचें पोझिशन आनी स्ट्रॉंग जावपाक शकता केसीस आनी वाडपाक शकता. ताजे खातीर आमी तयारी कितें करपाक जाय हाजेरय आतां ताबडतोब विचार जावचो अशें म्हजें मागणें आसा. 100 कोटीचें पॅकेज हे रिक्षा ड्रायव्हर टॅक्सी ड्रायव्हर मोटरसायकल पायलट खाजेकार चणेकार हांकां सगळ्यांक एक पॅकेज दिवचें. US President has asked the Prime Minister Narendra Modi to impose a nationwide lockdown. This means the rest of the nations know what the situation is in India, but we don't, MGP MLA Daulikar said. He is furious because people from his constituency were sent back without vaccines. 50% जे चेकिंग जाता ते ह्यातून 50% लोक पॉझिटिव्ह सापडपाक लागले. सरकाराक हांवें लॉकडावना विशीं विनंती केल्ली. सरकारान अजून पसून त्या विशीं कांयच प्रगती दिवना. आज सरप्रायझली जे आमी सांगताले गोंयांत लॉकडावन कर तेच अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष उलयल्या आनी तांणी म्हटलां सबंद भारतभर लॉकडावन करपाची गरज आसा अशें तांणी पंतप्रधान नरेंद्र मोदीक कळयलां. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता गंभीर स्थिती निर्माण जाल्या. नंबर 1 जे वॅक्सीन 45 to 60 लोकांक गोंयांत घेवपाक जाय आशिल्लें तें वॅक्सीन जाय तशें लोकां पर्यंत पावना. खंय तरी डिपार्टमेंट हेल्थ आनी गोवा सरकार कमी पडटा अशें म्हाका दिसपाक. Sandeep Toenkar and Krishna Naik for Goa 365 from Margaon and Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. India reported 3,92,488 COVID-19 cases and 3,689 COVID-related deaths in the last 24 hours. The country is reporting more than 3 lakh cases and 3,000 deaths for almost a week now. This takes the total number of cases to 1.95 crore and death toll to 2.15 lakhs. 76% of the new deaths were reported in 10 states. Maharashtra leads, followed by Delhi, UP, Karnataka, Chhattisgarh, Gujarat, Jharkhand, Rajasthan, Tamil Nadu and Punjab.
More than 29 crores of COVID-19 samples were tested till date. 6.74% is the cumulative positivity rate for tested samples. 12 states contribute 81% to active cases. Maharashtra is leading, followed by Karnataka, Kerala, Uttar Pradesh, Rajasthan, Gujarat, Andhra Pradesh, Chhattisgarh, Tamil Nadu, West Bengal, Bihar and Haryana. 73% of new cases were reported in 10 states. These are Maharashtra, followed by Karnataka, Kerala, Uttar Pradesh, Delhi, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Rajasthan, West Bengal and Chhattisgarh. India also reported 307,865 recoveries from COVID-19 in the last 24 hours. 76% of new recovered cases were reported in Maharashtra, UP, Delhi, Karnataka, Tamil Nadu, Kerala, Madhya Pradesh, West Bengal, Chhattisgarh and Rajasthan. A Chevrolet car caught fire near the Margao Municipality building on Saturday at around 8 p.m. Watch the visuals. Light to moderate rainfall occurred at a few places over the state of Goa. There was no large change in maximum temperature over North Goa and South Goa districts of the state. The highest maximum temperature of 34.5 degrees Celsius was recorded at Panjim. With that, we've come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.god365.tv. Follow us on Facebook, God365TV, and subscribe to our YouTube channel, God365TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching.